नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. जीएसटी दराचे नवे स्लॅब आनी सुदारणा वेवसाय गिरायका खातीरूच फायद्याचे ना जाल्यार ते समाजा खातीरूय फायद्याचे आसा अशी प्रतिक्रिया मानेस्तांनी उक्तायल्या. 2027 वर्साची विधानसभा वेंचणूक लडोवपाच्या फाटभुंयेर काँग्रेस पक्ष सोडून गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी पक्ष तशेंच समविचारी हेर पक्षां कडेन उलोवप सुरू आसा अशी माहिती काँग्रेस पक्षाचे फुडारी जुजे डिसोजा हांणी दिल्या. बांबोळे गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी हॉस्पिटलाच्या वाठारांत येवपी टर्शियरी कॅन्सर सेंटरच्या तिसऱ्या स्लॅबाची कामाची पळोवणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी प्रत्यक्ष भेट दिवन केली. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी शिक्षक दिसा निमतान सगळे शिक्षक आनी शिक्षण तज्ञांक परबी भेटयल्या. आतां पुराय खबरो. जीएसटी दराचे नवे स्लॅब आनी सुदारणा वेवसाय गिरायका खातीरूच फायद्याचे ना जाल्यार ते समाजा खातीरूय फायद्याचे आसा अशें गोवा चेंबरची अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी म्हळां. विमा आनी भलायकी सेवांचेर जीएसटी परवडपी आशिल्ल्यान मागणेंत वाड जातली. जीएसटी सुदारणा अर्थीक वाडीक पुरो जातली. हाका लागून देशाची समाजीक आनी अर्थीक घडी घटमूट जावपाक मजत जातली अशें गोवा चेंबरचे अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी म्हळां. दर कपातीक लागून जीडीपी वाडींत भर पडटली. हाका लागून राष्ट्रीय विकास दर पूज्य 5% वाडपाची शक्यताय आसा. उणो केल्ल्या दराक लागून खर्च करपा योग्य उत्पन्न वाडटलें आनी ऑटोमोबायल्स, गिरायक उपेगी वस्तू, कपडे आनी हेर म्हत्वाच्या उत्पादनांची मागणी वाडटली. उणो अनुपालन खर्च आनी उण्या केल्ल्या कराचो लाव सूक्ष्म, ल्हान आनी मध्यम उद्देगांक जातलो अशें गोवा चेंबरान म्हळां. असोचेम गोंय फांट्याचे अध्यक्ष मांगिरीश पैरायकार हांणी जीएसटी उणी केल्ल्यान समाधान उक्तायलां. हे विशीं उलयतना ऑल गोवा हॉटेलियर आनी रेस्टॉरंट असोसिएशनचे अध्यक्ष गौरीश धोंड हांणी स्वागत केलां. ह्या सुदारणेचो हॉटेल उद्देगाक चडांत चड फायदो जावंक जाय अशी मागणी आपणे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या अशी माहिती गौरीश धोंड हांणी दिली. गोंय हें आंतरराष्ट्रीय पर्यटन थळ आशिल्ल्यान हांगा चड पर्यटक येतात. ताका लागून गोंयांतली हॉटेल आनी पर्यटन थळ म्हत्वाचो थारता. हें सगळें लक्षांत घेतले उपरांत हॉटेल आनी रेस्टॉरंटकारांक सध्याच्या सुधारीत जीएसटीचेर फ्लॅट 5% स्लॅब दिवचो. हाका लागून गिरायकांक ह्या मळार बरी सेवा दिवपाक परवडपी थारतली अशें गौरीश धोंड हांणी मुखार म्हळां. जीसीसीआयचे महासंचालक संजय आमोणकार हांणी सांगलें की सामान्य जनतेक आनी शेतकी वेलो जीएसटी उणो करप ही सामकी बरी गजाल. हाका लागून पयशे घोळपाक लागतले आनी अर्थवेवस्था वाडटली. तशेंच शिक्षण आनी शेतकी मळार खूब प्रगती जातली अशें ताणें सांगलें. जीएलएफ म्हळ्यार गोवा लायव्हलीहुड्स फोरमची संस्थापक आशा वेर्णेकार हांणी जीएसटींत जाल्ल्या बदलाक येवकार दिला आनी म्हळां की अमेरिकन टॅरिफ वाडिल्ल्यान आयिल्लो पेंच ह्या बदलाक लागून सामान्य मनशाक आनी उद्देगांक थाकाय दिवपी थारला. 2027 वर्साची विधानसभा वेंचणूक लडोवपाचे फाटभुंयेर काँग्रेस पक्ष सोडून गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी पक्ष तशेंच समविचारी हेर पक्षां कडेन उलोवप सुरू आसा अशी माहिती काँग्रेस पक्षाचे फुडारी जुजे डिसोजा हांणी दिल्या. काँग्रेस पक्ष हो हेर पक्षांक योग्य व्यासपीठ दिना. ताका लागून राष्ट्रवादी पक्ष काँग्रेसी कडेन 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर युती करचे ना अशें जुजे डिसोजा हांणी म्हळां. पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर राष्ट्रवादी पक्षा वतीन ही वेंचणूक लडोवंक कोण उमेदवार पात्र आसात त्या उमेदवारांची नांवां एनसीपी पक्षाची राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष आनी खासदार सुप्रिया सुळे हांकां धाडल्यात अशी माहिती एनसीपी पक्षाचे फुडारी जुजे डिसोजा हांणी सांगलें. गोंयच्या लोकांचो रेल्वे दोट्टीकरणाक विरोध आसा. हाका लागून कोळशाची येरादारी वाडून प्रदूशण जातलें अशें जुजे डिसोजा हांणी म्हळां. जाल्यार सध्या रस्त्याची चाळवण जाल्या. हे सगळें कमिशनाच्या नादान दिल्ल्या कंत्राटा खातीर बाबत दर्जाचे रस्त्याचें काम जालां. हाका लागून अपघाताचें प्रमाण वाडलां. जाल्यार कांय जाणांचे जीव लेगीत गेल्या असो आरोप ह्या वेळार राष्ट्रवादी पक्षाचे उपाध्यक्ष रवींद्र तळावलीकार हांणी केला. गोंयच्या वेगवेगळ्या पर्यटन थळांचेर प्रसाधन घरांची बरी सेवा हांगा येवप्यांक मेळची म्हूण गोंय पर्यटन खात्यान नूतनीकरण केल्ले 20 टॉयलेटीचें हालींच लोकार्पण केलां. स्वच्छ भारत वरवीं ह्या टॉयलेट्सचें गोंय पर्यटन खात्यान नूतनीकरण केलां. ह्यान पयलीं अशा आनीक 21 टॉयलेट्सचें नूतनीकरण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळान केंद्र सरकाराच्या स्वदेश दर्शन येवजणे वरवीं केल्लें. मांद्रें, मोरजी, आशवे, हणजूण, कानोळी, कळंगूट, बागा, पणजी, शिरदोन,
मडगांव, कोलवा, बाणावली, सेर्नावाटी, फातोर्डा, वार्का, मोबोर आनी पाळोलें ह्या दर्यादेग पर्यटन थळांचो आस्पाव आसा. 2021 वर्सा ज्या कंत्राटदारांक प्रसाधन घरां चलोवपाचें कंत्राट दिल्लें ती बरी सुविधा दिवपाक अपेशी थारिल्ल्यान पर्यटन खात्यान संबंदीत कंत्राट जून 2024 वर्सा रद्द केल्लें. ताचे उपरांत सुलभ इंटरनॅशनल सोशल सर्व्हिस ऑर्गनायझेशन हांच्या जोड पालवान नूतनीकरण केल्ले पे एंड यूज तत्वार प्रसाधन घरांची सुविधा पर्यटकांक आनी हांगा येवपी हेर लोकांक उपलब्ध करून दिल्यात अशी माहिती गोंय पर्यटन खात्यान दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. बांबोळे गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी हॉस्पिटलाच्या वाठारांत येवपी टर्शियरी कॅन्सर सेंटरच्या 3ऱ्या स्लॅबाची कामाची पळोवणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी प्रत्यक्ष भेट दिवन केली. टर्शियरी कॅन्सर सेंटर वरवीं दुयेंतींक बरी उपचार सेवा दिवपाक कटिबद्ध आसा अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. दुयेंती खातीर ह्या सुविधे वरवीं खाशेल्या सेवांचेर लक्ष केंद्रीत करतले. कॅन्सरा सारक्या दुयेंसाचेर उपचार परवडपी दरांत करपा खातीर PPILT वांगडा कबलात करून दुयेंतीक बरे करपाची सुविधा हाडपी मेगा वैजकी शिबिरां आनी AI यंत्रणे वरवीं चालना दिवपी कॅन्सराची तपासणी ह्यो सुविधा सरकार उपलब्ध करून दितले अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. गोंयांतल्या शाळा महाविद्यालयां आनी संस्थांनी शिकपी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक विद्यावेतन आनी शिश्यवृत्ती दिवपा खातीर दिव्यांग व्यक्ती सक्षमीकरण संचालनालया वतीन कल्याणकारी येवजण सुरू केल्या. पयली ते 8वी यत्तेच्या विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 200 रुपया आनी इयत्ता 9वी ते 12वी यत्तेच्या विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 300 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर विद्यावेतन दितात. इयत्ता 9वी ते 12वी वा विद्यापीठ अभ्यासक्रमा प्रमाण तत्सम यत्तेच्या डे स्कॉलर विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 500 रुपया, हॉस्टेलांत रावप्यांक म्हयन्याक 200 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर शिश्यवृत्ती आनी दृश्टीहीन विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 75 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर रिडर भत्तो दितात. BA, BCom, BSc आदी यत्तेच्या डे स्कॉलर विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 650 रुपया, हॉस्टेलांत रावप्यांक म्हयन्याक 270 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर शिश्यवृत्ती आनी अंध विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 115 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर हो भत्तो दितले. कुडचडेच्या चंद्रभागा तुकोबा नायक उच्च माध्यमीक शाळेन रवींद्र भवन कुडचडे हांच्या सहकार्यान अखिल गोंय पातळीचेर आंतर उच्च माध्यमीक वादविवाद सर्त घडोवन हाडल्या. ही सर्त 18 सप्टेंबर 2025 दिसा सकाळीं 9 ते सकाळीं 1 मेरेन रवींद्र भवन कुडचडे सभाघरांत जातली. चंद्रभागा तुकोबा नायक उच्च माध्यमीक पालक शिक्षक संघटनेन सगळ्या उच्च माध्यमीक शाळांक हे सर्तींत वांटो घेवपाचें आवाहन केलां. हे सर्ती खातीर प्रवेश अर्ज 6 सप्टेंबर मेरेन धाडपाचें आवाहन CTN उच्च माध्यमीक शाळेच्यो प्राचार्य सुगंधा भट हांणी केलां. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी शिक्षक दिसा निमतान आमच्या समाजाचो फुडार घडोवपाक आपली जीण समर्पीत करपी सगळे शिक्षक आनी शिक्षण तज्ञांक परबी भेटयल्या. महान तत्वज्ञानी आनी राजकारणी डॉ. सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांची ह्या दिसा जयंती. शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान प्रामाणीक आनी गिन्यानी समाज निर्माण करपाचें तांचें विजन खूब म्हत्वाचें आसा. राज्यपाल म्हणटा, शिक्षक हे खरे राष्ट्र निर्माते आसात. ते न्हय फकत गिन्यान दितात जाल्यार आपल्या विद्यार्थ्यां मदीं मुल्यांची रुजवण करतात, जिज्ञासा वाडयतात आनी स्वभाव गुणांक पोसवण दितात. इतले मजगतीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी शिक्षक दिसाच्या पूर्व सांजेर शिक्षकांक परबी दिल्या. आनी आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन आयज नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 29°C नोंद जालां, जाल्यार उण्यांत उणें 25°C तापमान नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड 29.2°C जाल्यार उण्यांत उणें 25.2°C तापमान नोंद जालां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. GST दराचे नवे स्लॅब आनी सुदारणा वेवस्था गिरायकां खातीरूच फायद्याचे ना जाल्यार ते समाजा खातीरूय फायद्याचे आसा अशी प्रतिक्रिया मानेस्तांनी उक्तायल्या.
2027 वर्साची विधानसभा वेंचणूक लढोवपाचे फाटभुंयेर काँग्रेस पक्ष सोडून गोवा फॉरवर्ड आम आदमी पक्ष तशेंच समविचारी हेर पक्षां कडेन उलोवप सुरू आसा अशी माहिती काँग्रेस पक्षाचे फुडारी जुजे डिसोजा हांणी दिल्या. बांबोळे गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी हॉस्पिटलाच्या वाठारांत येवपी टर्शियरी कॅन्सर सेंटरच्या तिसऱ्या स्लॅबाची कामाची पळोवणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी प्रत्यक्ष भेट दिवन केली. आनी गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी शिक्षक दिसा निमतान सगळे शिक्षक आनी शिक्षण तज्ञांक परबी भेटयल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.